एम.एल.ए. बी येयलो, ते येयले आनी ती लेडीज येयली, सगळीं जाणां येवन आयज म्हाका बांदून दिता म्हण सांगलें आनी आयज हांव खूश आहा बांदून दिता म्हणून तितले पुरो म्हाका. कांयच दिसां फाटीं आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान कोलवाळे कोनिवाडो वाठारांत रावपी 65 वर्सांची कंचना नायक हांची स्टोरी सगळ्या मुखार हाडिल्ली. कंचना ही एकटीच रावता. गेल्या 2 वर्सांत पावसाक लागून कंचना हांचें घर मोडपाक लागिल्लें. घराचो भाग कोसळिल्ल्यान तांणी मदतीचो उलो मारिल्लो. मात इतलो तेंप आपल्याक कोणूय मदत करतले काय हाची ती वाटूच पळयत उरिल्ली. इन गोवाचेर ही बातमी आमी हायलायट केल्या उपरांत थिवीचे आमदार तशेंच मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी मदतीचो हात फुडें केला. त्याच प्रमाण स्ट्रीट प्रोव्हिडन्साचे डोनाल्ड फर्नांडीस लेगीत कंचना हांच्या मदतीक मुखार आयल्यात. कंचना हांकां नवें घर बांदून दिवपाचें तांणी आश्वासन दिलां. ह्या घटनेक लागून कंचना हांणी आपलो आवाज सगळ्यां मेरेन पावोवपाक लागून इन गोवा 24 तास चॅनलाचे तशेंच इन गोवा रिपोर्टर साई प्रसाद कुबडे हांकां दिनवासलां. आज आपल्याक खरेंच खोस भोगता कारण आपल्याक अखेरेक नवीन घर मेळटलें म्हूण कंचना उलयल्यो. गेल्या वर्सा पडले, ओनू पडले, कोणी पंचायतीन बीन कोणी घेवंक ना खबर आनी आतां ओनू पडल्या उपरांत मागीर हो बंटी येयलो, साई प्रसाद तेचें नांव, तेन्ना आनी तेणीन हें सगळें हें केलां आनी मागीर आतां हे आयज खूब जाण येयल्ले, एम.एल.ए. बी येयलो, ते येयले आनी ती लेडीज येयली, सगळीं जाणां येवन आयज म्हाका बांदून दिता म्हण सांगलें आनी आयज हांव खूश आहा बांदून दिता म्हणून तितले पुरो म्हाका. आयज तुका खूब बरें दिसता. थँक्यू. म्हाका इतलें बरें दिसलें तेन्ना म्हाका बरें हें ना जाल्यार हांव त्रास काडटालीं. पावस येयलो, वारें येयलें जाल्यार हांव झेम पडनासली रातची म्हाका सगळ्यात. तेन्ना आयज म्हाका बरें दिसलें. हांव रितेश वारकणकर, पंच मेंबर. तुमकां खबर आहा फाटल्या दिसांनी ह्यो घराचो इश्यू जाल्लो, मामीचें घर मोडलां म्हणून आनी इश्यू केल्लो. तेन्ना इन गोवाचो साई प्रसाद हेणी हो इश्यू हायलायट केल्लो. बरें दिसता की ह्यो इश्यू जेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या काना मेरेन पावलो, तेन्ना कोपऱ्यांनी पावलो, तेन्ना आयज खंय तरी कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगा येयल्ले खंय आनी आयज ते इन्स्पेक्शन करून खंय घर आपूण बांदून दिता म्हणून सांगलां. बरें दिसता की एक पंच मेंबर नात्यान न्हू एक तेचो चेडो कसो हांवें हो इश्यू तापयल्लो आनी इश्यू केल्लो, तेन्ना बरें दिसता की आमचे हे मिडिया, सोशल मिडिया भाव आमचे आनी ते मिडिया टोटल जे कोण येयल्ले तेंच्यांनी हायलायट केल्ले त्या प्रमाणे आयज कन्सर्न डिपार्टमेंटान सांगलां बेगीतले बेगीन तेजें घर बांदून दिता. हांव म्हणटा आयज तुमी येयले खरें पूण तेजें बेगीतले बेगीन घर बांदून दिवचें अशें करता आनी जे सोशल मिडियान हे सपोर्ट केला त्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. क्लोज पयलीं पासून ते कितें आसलें तें पयलीं पासूनच तिजो घोव एक सादो पायलट आसलो आनी मोटरसायकल पायलट आनी तो तितून तेंचे संवसार चलयतालो. पयलीं एकदां सकयल पडलें तेन्ना आमी ताका रिपेर करून दिल्लें. गेले फावटी थोडे पांक पडलें आनी ती कितें जालें म्हणून परत ती माती जी आसली तितून पाणी भरोन आनी स्टोर जावन परत आहा तें रिपेर जालें. आतां जेन्ना पावसान जालें तेन्ना लक्षान येलें तेन्ना तेणी म्हाजे कडेन 2-3 येवन गेल्लीत ती आनी कितें करता म्हणजे आमचें कितें आसलें की गव्हर्मेंटाचे जास्त पयशे घेवन ते बरें बांदून दिवचे तिका म्हणून ते मात पयशे दिवपाक डिले जाले. आतां आमचो फ्रेंड आमचे स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स डोनाल्ड हो फाटीं एक म्हयनो 15 दीस पयलीं आमी एक फंक्शन केल्लें. ते ऑल ओवर GMC म्हणून म्हापशा आजुला हॉस्पिटलान म्हणून ऑल ओवर गोवा सोशल वर्क करता आनी ते सोशल वर्क जेवणां दिवपाचें एक सिंगल कोणी आसलो तांकां हें ना तांकां ते जेवणां दिवपाचें करता आनी स्पेशली तेंच्यांनी ओल्ड एजाक आनी निडी लोकांक जो सपोर्ट तेंच्यांनी सायकोलॉजी म्हणजे मानसिकता जावंक जायना म्हणून ते तेंचो सपोर्ट आहा. हो पयलीं हांव तेंचे देवा कडेन म्हाका तेंचो एनजीओ असो बरो चलोवचो म्हणून आनी जेन्ना रोखडें जेन्ना म्हाका अशें इन गोवान हाडलें तेन्ना तेणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो. हांवें सगळें गरज आहा बांदपाची. सम रिजन ते मातशें डिले जातलें पूण आतां ते फुडें येयल्या उपरांत हांवें करुया म्हणून आनी आमी सांगलें की आतां ते बेगीन ह्या 10 दिसां भितर 15 दिसां भितर आमी ते रेडी करतले. आमी लोकल कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर घेवन आनी तिका सुशेगाद रावपाची जबाबदारी. सो कोलवाळे पंचायती कडसून कित्याक मदत मेळोना? ती म्हणटाली की कोलवाळे पंचायती कडेन आपल्याक कांयच मदत मेळोना, तलाटी येतालो रिपोर्ट करतालो वयतालो 2 वर्सां. तें हांव उलयना कित्याक पंचायतीचें कित्याक हांव चडसो पंचायतीचें इनवॉल्व जायना. तांकां फ्री हँड ज्यो थिवीन पंचायती आहा त्यो म्हाज्या अंडरूय थोड्यो आहा दुसऱ्या आनी आहा पूण हांव डायरेक्शन मॅक्झिमम
जेन्ना तो कोलवा पंचायत हांव जेन्ना 1986 मेंबर म्हणून निवडून येयला आनी 2007 हांव आमदार जाला म्हणून गेला जवळ जवळ 5 टर्म आसलो हांव प्रत्येक घर जाणा आनी म्हाजे कडेन जाता ते हांव सदांच केलां आनी म्हाजे कडेन येता तेन्ना हांव तांकां करतातूच आनी तिका हांव ती संपर्कान म्हाजे कडेन आसली इन्सिडंटली ते पयलींचे पारे आनी आतां ही मात ती फुसफुशीत जाल्या उमळ येयल्या उपरांत थोडो भाग परतूय तिजो हे जावं लागलो म्हणून तो आतां कितें जालें की सगळें मोडलां आनी ते बाकीचे आमी सगळें करून दिताले जशें आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स डोनाल्डान सांगलां तशें करून दिताले तो कॉन्ट्रॅक्टरूय हांव बऱ्या पैकी म्हणजे फास्ट करून दिवपी ताका आपयतालो बऱ्या पैकी आशिल्लो म्हणजे फास्ट जाता ते बेगीन सद्याक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान अटल आसराची स्कीम काडली Yeah. कसली घरां सारकें खबर आहा तुमकां अटल आसरा स्कीम लॉन्च केली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आतां अटल आसरा आमकां तर NGO जावं आमची ट्यूबलायट ओपन जाली सोशल वेलफेअरची ट्यूबलायट ओपन जावंक जायना तांकां कोणाक धाडूंक जायना जेन्ना सरकार CM सांगता सरकार तुमच्या दारार हे आतां कितें तो स्कीम आहा न्हू सेम रिलीफ फंड. नो CM अटल आसरा The second also is there. up to 3 lakh rupees to build poor people's home. Yes. Now, this lady is going to go running around, or government should come there. Social welfare department should come here, na? Definitely. I don't have anything against him. I don't have anything against social welfare minister. I don't have anything against nobody. The scheme which is announced with big advertisement, this is the project. Social welfare director Ajit Panchwalkar should send his person here and do her paperwork within the shortest span of time and get this house ready. We will do. We will do many houses, no problem. But when you have announced the scheme under social welfare, sir, तुम्ही ते सांगपाचें मिनिस्टराक बाबा हो स्कीम हा न्हू दी न्हू तिका Yes. आनी असले कितले घरां हा न्हू आनी कोणाची घरां तर पडली न्हू सो आमी आयज हांगा सांगूंक सोदता मॅसेज की जे सरकाराची स्किमी आहा न्हू ते खंयच्या डिपार्टमेंटांतले आसा ते क्विकली ट्रान्सलेट जावंक जाय ते क्विकली गोरिबाक पावंक जाय आतां सगळे जाग्यार तुमी गोरिबाक लॉज सांगता काय रूल सांगता काय रेग्युलेशन सांगता ते कशें जातलें सो आतां चडशे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट वुमन एंड चायल्ड स्कीम आसता आतां लोक बगर बगर ट्रीप मारीत रावता लोक बगर बगर एप्लिकेशन भरीत रावता लोक बगर बगर वयर सकयल वयता ते सरकार आतां आमी तर भायर सरले काय आमचे पयलीं तर आनी कोण खंयचे NGO काय कोण एक्टिविस्ट येयले आनी पळोवन गेले ते सरकाराचे मनीस भायर कित्याक सरोंक जायना ग्रावंड विजीट करपाक एक रिपोर्ट मारपाक Yes. हे आतां मनीस न्हू हे आतां कोण ते कोणूय आसूं मुणकार आसूं काय कोणूय आसूं ते गोंयकार सो तांकां तर सरकाराचें हेल्प मेळना जाल्यार कितें फायदो स्किमी अनावंस करून फक्त स्किमी पेपराचेर इनॉग्रेशनूच आमी करता स्किमीचेर ते स्किमी आमकां तांकां गरीब लोकांक सोड आमकां तरी दिया न्हू ते आमकांय पावना तुमी आतां लास्ट मंथ आमी ते पेपरार आयकता आदलो सोशल वेलफेअरचो सेक्रेटरी त्याने खूद घराचें कितें काम केलें आनी एका म्हयन्यान ताणें पेपर वर्क केलें आनी बांगलें ओके जेन्ना तो सेक्रेटरी आसलो हांवूय ताका मेळपाक गेलें ताणें आमचें काम करूंक ना तेन्ना 3 वर्सां पयलीं ते 2.5 years पयलीं तें काम करूंक ना आतां एक फायल आतां सोशल वेलफेअर आहा ताका 4 म्हयने लागले एप्रुवल हाडपाक आनी तो आदलो सोशल वेलफेअर सेक्रेटरी कोण आहा तेच्या घराची फायल एका म्हयन्यान अप्रूव कशें जालें म्हणजे इतले जे ऑफिसर हांगा गोंयांत येतात हांव म्हणना की सगळे वायट पूण सगळे हांगा कित्याक रावता रिटर्न वता मात तुमच्या गांवांत जेन्ना गोंयकार ऑफिसर भायर वयता ते रिटर्न ते थिंगा रावना न्हू ते परते येता न्हू सरकार हेचेर स्टँड घेवंक जाय बाबा तुमी तर गोंयकाराचें कामां करिना आनी ते भायल्याचे कामां म्हणजे मिनिस्टर सरकार ब्युरोक्रेसी सगळे वांगडाच आहा म्हणजे तुका आतां कांय ना तूं राव उगी बोट चोक आनी बस उगी तो अहें जावंक जायना फक्त ट्रू MLA काय तुका जाय तशें तुका तर जाय तेन्ना तुमी येवपाचें हांगा न्हू पळोवपाक आतां असली एक 10-12 घरां आहा गो 10-12 म्हाज्या हिसपान 10 घरां आहा फाल्यां परवा आमी सांगया मंत्री वांगडा तेजें एक घर आहा अटल आसरा तुमी लॉन्च केलें कित्याक अटल आसरा लॉन्च केलें तें केन्ना तुमी इम्प्लिमेंट करतले 2 म्हयने उपरांत 2 वर्सां उपरांत म्हणजे पेपराचेर सायटीचेर सगळे स्किमी दाखयता तुमी रियलिटी कितें आहा ग्रावंड लेवलाचेर ती बाई आहा ती गोंयची बाय ती एकटीच आहा तिका भुरगीं तेका पळयतलो मिनिस्टर MLA कोण पळयतलो तेका सरकार कित्याक खातो सो अहें जावंक जायना न्हू की फक्त जे पेपराचेर आहा ते पेपराचेरच उरले जे तुमी अनावंस करता थिंगाच उरले ते इम्प्लिमेंट जावंक जाय न्हू ते सोशल वेलफेअर शूड हॅव कम हियर मेट द लेडी फावंड अ सोल्युशन टू गीव एटलिस्ट 10 rupees कितें तरी दी न्हू अहें ना की NGO येतले मिनिस्टर येतले MLA येतले ते बांदतले डिपार्टमेंट कित्याक खाता आतां तुमचे कडेन
560 crore बजेट हा ट्रायबला कडे आणि एक आसतले आणि वुमनाचे ते तिगरी डिपार्टमेंट धरून 2000 करोड हा 2000 करोड बजेट हा ते कोणाक येल्ले गेले फावटी ते म्हणटा आमकां ते लाडली लक्ष्मी मेळना जे मेळना आता पयशे वयता खंय आता आमचेच सांगता 4 महिने झाले एक फायल सायन मारपाक 4 महिने लागतात सोशल वेलफेअर ते 4 महिने खातीर आम्ही आता 50-60 जाणां घेवंक ना आता ते गोंयकार आता आम्ही कितें करूं So administration should understand that if the schemes are given, it has to go to the ground. It should not be only politicians or people controlling the government should get the benefit. negligence parts of department. Absolutely, the bureaucracy should run the system, not the ministers. No, why should everything go to the ministers? Bureaucracy should be on the ground. Each and every department is having excess staff doing nothing. Still, they are saying there is shortage of staff. This cannot be permanently. People will get up one day. We are already fighting with them last 2 years. How many more years will go on fighting? So we request the administration, don't be lethargic. You should get up from your seat and come to the ground. Don't wait for NGOs and other activists to come and make noise. When they make noise, you say why they are making noise. Then you come and do the. These houses fallen down 5 days. कितने दिन fallen? More than 5. 5 days. Social welfare has come On and- third. Huh? On third. So six days. Social welfare has not come here to see. This is under Atal Asra. किती तरी दी no? Why should she come to your office and ask? You should come to the poor people. सरकार तुमच्या दारार. So आता एज अ थ्रू तुमच्या तर्फे मदत जाता फ्रॉम एनजीओ टाइप आता ह्याच्या कामाक केन्ना सुरुवात जातली केन्नाच्यान स्टार्ट जातले आणि कशा तरेन बांधले वयतले की So see, आम्ही आता किती निलकंठ सर हांव त्याच्या वांगडा तूं आमी कोऑर्डिनेट करतले आनी जे पर्यंत तेका मनीस धाडूंक तेका लेबर धाडूंक जाय आमी तिकाच्यान येवन फिजिकली बांदूंक शकना सो आमी पयशे रेज करून तेका कितें दिवंक शकता कॉस्ट रिपेर करता म्हणजे कॉस्ट सो हय कोण जितल्यान हांवें खूब मॅसेजी पळयल्या पोस्टाचेर मिनिस्टर काम करिना अशें ते कितल्यान मॅसेजी घातला न्हू तुका तर एक बॅग सिमेंट ते 2 बॅग 10 फातरां दिवंक शकता न्हू जाल्यार तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करा कॉमेंट मारून न्हू कांयच जावपाचें ना येस कित्याक आमकांय खबर आहा एडमिनिस्ट्रेशन काम करिना आमकांय खबर आहा गरीब लोक बेश्टे कॉमेंट मारून न्हू कोणाचो फायदो जावपाचो ना सो लेट अस वर्क टू पॉझिटीव लोकांचो कितें बेनिफीट जावं न्ही ओके मिनिस्टर इज स्लो गव्हर्मेंट इज स्लो ओके बट लेट अस एज ह्युमन बींग लेट अस एज सिटीजन लेट अस एज कन्सर्न गोवन्स come forward and donate something so that we can build this home and not only this home whichever homes are falling down we are ready to cooperate. नमस्कार परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सध्या पावलेलो आसा आज परत एकदा पावला मी कोलवाळे कोणी वाडो हांगसर कोलवाळे कोणी वाडो हांगसर येवपाचें कारण म्हणजे कांय दिसा पयलीं म्हटल्यार 3 तारखेच्या दिसा भरमसाट जेन्ना जोरदार पावस पडलेलो त्या पावसान जी कंचना नायक जी आसा ही हांगसर कोलवाळे कोणी वाडो हांगसर रावता थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता की हांगसर तिचे एक ओल्ड पोन्ने घर आसा आनी कितलीशींच वर्सां जालीं ती ह्या घरान रावता पूण अशें जाल्लें की लास्ट इयर म्हणजे पोरू जेन्ना वादळ आनी पावस पडलेलो तेन्ना तिचें जें घर आसा हें कोसळून पडलें कितें तिचें घर जें आसा हें मातयेचें घर आसलें त्याच्या उपरांत अंदूच्या दिसा आमी पळयला ह्या वर्सा जेन्ना 3 तारखेक परत एकदा भरपूरसो पावस पडलो तेन्ना परत एकदा तिचे जो बाकीचो जो काही भाग जो आसलो घराचो तो सगळो मोडून पडलेलो त्याच्या उपरांत आमी जेन्ना तिका येवन मेवले हांगसर आनी तिचे कडल्यान जाणून घेतले सगळें तिचें दूख जें आसा पळय तें आमी आयकून घेतलें त्याच्या उपरांत तिणें आमकां सांगलें की लास्ट इयर आमदार येयलो तिका सांगलें की आपूण हेल्प करता मदत करता पूण तिका खंय मदत जावंक ना त्याच्या उपरांत पंचायती तर्फे सगळे पंच सरपंच येयले तलाटी येयलो रिपोर्ट करून गेलो त्यांच्यानी सांगलें की आमी रिपोर्ट हो फुडें पावयता आनी कितें तरी तुका मदत जातली म्हणून पूण मदत तिका पोरूय जावंक ना आनी ओनूय जावंक ना जेन्ना आमी हो इश्यू आमच्या इन गोवा चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना आमी हायलायट करून दाखयलो आयज हेचो बरो इम्पॅक्ट पडलेलो आमकां दिसना की येयलेलो आसा तो इम्पॅक्ट म्हणजे आमदार निळकंठ हळर्णकर हे स्वता हांगसर पावले त्याच प्रमाणे स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स जे आसात पळय डोनाल्ड फेर्नांदीस एनजीओ तेंचे बाकीचे जे मनीस आसात तेंचे वांगडी काम करपी ते हांगसर पावले आनी तेंच्यांनी एक आश्वासन दिलें फक्त आश्वासनूच न्हू तेंच्यांनी सांगलें 100% आमी तुमचें घर जें आसा हें तुमकां बांदून दिता म्हणून सांगलेलें आसा आनी आतां ती कंचना नायक जी आसा ती सारकी खुश आसा की 2 वर्सां जे तिचें घर जे पडीक आसलें अखेरेक तिचें घर जे आसा हें आतां बांदून तिका
पहिली भशेन आता मेळटले. आता पुराय कितें आसा पळय ती आमी कंचना नायक जी आसा तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की तुजें जे घर पडीक असले आयज अखेरेक ते बांदून तुका मेळटा, तुका कशें दिसता पळय, हे पुराय कितें आसा पळय आमी त्या जी बाई आसा, बायल आमच्या वांगडा आसा जी कंचना नायक ह्या घराची जी ओनर, आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करूया. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे कोलवाळच्यान.